नमस्कार, हांव शुभलक्ष्मी उलयतां आनी आयज न्ही आमी हे पळय एका धवे खुबे नाजाल्यार नाळये खुबे म्हणटा एका हे हांवें कल्लायले आय पळया आनी मीठ लावन तेका दवरले 10 मिनटां आनी धुले धुले आनी तेंची पळय मासां काडलेली आनी ही मासां हांवें हांगा कमी दाखयल्या बरी इतली आसली मासां कळ्ळें म्हणजे असली एक वाटी भर सुमार 3/4 वाटी सारकी आसतली इतली आसली मासां हे पळय म्हणजे कल्लायल्या उपरांत हे पळय अशी मासां काडप तेजी पळय हे पळय अशी मासां काडप आनी हे भायर उडप हे दवरप अशी ही पळय हांवें आतां ही मासां काडून दवरल्या कळ्ळें आनी ते हेचे न्ही हांव आतां कटलेट्स करून दाखयता तुमकां ते कशे करप ते दाखयता तेका लागून साहित्य कितें जाय तर हो पळय हे दो एक कांदो घालतले म्हणजे ओनियन एक ताती जाय 6-7 सुमार लसुणीच्यो पाकड्यो जाय हिरवी मिरची एक घातल्या ओली कोथंबीर आगळ कोकम आनी हे आसा आले आनी इल्लेशे एक चमचो सुमार असलो हेजे तांदळाचे पीठ आनी इल्लीशे आमटाणीचें उदकूय घालतले इतलें हे पळय तें चड आमट नासता इतले हेजे म्हणून ते हे घालतले आनी ही घातली काय तेजी टेस्ट मागीर आनीक वाडटली भाजपा खातीर रवो आनी आतां हांवें न्ही पयलींच तें मातशें मिक्स केलें आनी मागीर म्हज्या लक्षांत येयलें तुमकां दाखोवचें म्हणून हे पळय हितून आतां सगळीं ही आसा हे पळय मासां आसा आनी कांदो कट केल्लो आसा भितर आतां तातूंत कितें करुया हिरवी मिरची घालुया आगळ घालुया आमटाण घालुया आले घालुया ओली कोथंबीर घालुया आनी मीठ लागता एक हे पीठ घातले तांदळाचे आनी भितर हे पळय एक ताती घालुया फोडून म्हणजे ते बायंडिंगाक बरें पडटा मागीर मीठ घातलें भितर आनी हे पळय गरम मसालो घालपाचो गरम मसालो आनी हळद आनी हांवें आनी एक चमचो तांदळाचें पीठ घातलें कित्याक म्हाजें तें मातशें पातळ जालें म्हणून आगळ बीन भितर पडलो न्ही तें उदक कशें जालें म्हणून आनी एक 2 चमचे सुमार घातल्यार जाता तांदळाचें पीठ आं कशें करा हे पळय अशें गुळे कशें करा आनी रव्यान घाला अशें घातलें न्ही परत एका असो मातसो लाडू कसो करून हातार धरून बरो मातसो प्रेस करा म्हणजे ते मागीर मोडो बीन ना बरें उरता आनी मागीर न्ही बेश्टो तसो रवो फापडा वयर चड न्ही आनी तव्यार घाला तेल घाला आनी बरें भाजा ते पळया आतां हेका सारकी 10 मिनटां जाली बारीक गॅसीर आसा आतां पळय मातसो मोटो करता आनी पड दिता पळय बरो कलर आयलो पळयले आनी हे न्ही मोट्या गॅसीर बीन करप ना आतां पळय परत बारीक करता हांव गॅस एकाच मिनटाक मोटो केलो आनी कितें आसता जाणा हे आतां आसा पळय रेसिपी ही बारीक गॅसीरूच करप म्हणजे भितर कांदो बीन बरो शिजता आनी ते मास आसता पळय ते सुद्दां बरें शिजता नाजाल्यार ते शिजचे ना न्ही म्हणून आनी गरम मसालो घालूंक जाय असल्या खुब्यांक आनी ह्या खुब्यांच्यो रेसिपी न्ही हांवें ह्यान पयलीं दाखयल्ली आसा सुके धबधबीत आनी सुके बीन विदावट ऑयल बीन दाखयल्लें आसा हें मुद्दाम पळया आनी अशेंय करा आनी तशेंय खुबे करा
आता खूब हे खूब वाडले तेन्ना हे करपाक बरें न्ही आनी रुचकर आनी भितर लिंबू जर जाय जर तुमी लिंबू घातल्यार जाता आतां आनी एक 10 मिनटां जावनी मागीर रेडी टू सर्व हे पळयात आतां तुमकां रेडी टू सर्व केला कटलेट्स जेवणा बरोबर भायर बरें थंड वातावरण आसा तेन्ना अशें आतां हांवें खुबे केले बरें चटकदार ते जेवणार घेतले बरें गरम मसाल्याचे जेवले आनी तेच्या बरोबर तोंडाक हे कटलेट्स लायले रुचीक जर कितें आनी स्वर्गाहून सुंदर कितें आसा तर जेवण बरें पोटभर जेवचें तशेंच तुमी करा बरें खाया पोटभर खाया आनी म्हाका लायक करा शेअर करा सबस्क्रायब करा आनी भुरग्यांक कटलेट्स बीन अशें खूब आवडटा मुद्दाम करून दिया तेंकां आनी म्हाका तुमी बरें कॉमेंट्स करा म्हजो राग धरूं बीन नाकात कसलोय आनी आतां तुमी हो म्हजो व्हिडियो पळयता न्ही ताका लागून हांव मना पासून तुमकां सांगता तुमचे सगळ्यांचे देव बरें करूं